बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमच्या सोबिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसो. आमी सगळीं परवेशाची यात्रेकारां. परवेशान आमच्या जिविताची वाट ह्या संवसारांत आमी चलता. इजायास प्रवादाचें पुस्तक आमकां सांगता, ती पर्यान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. जायते फावटी आमचें जिवीत जायते कारणाक लागून निराशी जाता. जावं आमच्या गरब्याच्या वांगड्याक लागून, जावं आमच्या मोगाच्या संबंधाक लागून, जावं आमच्या जिवीत आयलोल्या वायट परिस्थितीक वा वायटाक लागून आमी आमचें जिवीत निराशीपणां जियेता. जिवितांत उप्रासलोल्या असल्या संकश्टान वेल्यार आमच्या देवाच्या आनी भाव भयणीच्या मोगा सोडशिली आमी पयस वयता. असल्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा आनी तो आमचो चड मोग करता म्हूण आमी वळखून घेवंक आनी आमच्या निराशीपणांत आमचो देव आमचेर विसर घालचो ना. असलो बरवासो काळजांत बाळगून देवाचेर बरवासो दवरून जिणेच्या आव्हानाक फुडो करूंक आमकां सगल्यांक हे मेसा बलिदानान देवाची कृपा आमी मागुया. म्हजे प्रियमानो, जायते फावटी आमचें जिवीत निर्वाशीपणाचें जाता, एक्सायल जाता. आनी सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन आमचें जिवीत निर्वाशीपणांतलें जाता. एक फावटी आमकांच लागून, आमच्या पातकाक लागून, एक फावटी आमच्याच कुटुंबाच्या वांगड्याक लागून, आनी एक फावटी समाजांत आसलेल्या वायटाक लागून. पूण ह्या निर्वाशीपणांत आमचें जिवीत निराशीपणाचें, एकसुरपणाचें जाता तेन्ना देव आमच्या बरोबर आसता. आनी हो आमकां बरवसो जावन आसा. तर आमच्या जिवितांत हे निर्वाशीपणाक लागून एकसुरपण आसा, दूख आसा, कोश्ट आसा, तर देवाचोच आदार घेवन आमचें जिवीत बरवशान जिवंक आनी आमच्या जिवितांतलें सगळें निराशीपण कोश्ट आमी पयस करूं तेच बापाची कृपा आनी बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी तें बलिदान आमकां सगळ्याक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें, मोगाचें आनी पिकोवणेचें जावं पाक्यूस कोदमूर देवाची काकुती आमी उलो मारुया. आनी कालसांत दूख धरून आनी देवाची काकुती कुलो मारून सगळीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें सारकीं पातकां केल्यात. हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्यून सुदांच कुबार मारेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. देवाक आमी दिनवासून वाखाणल्या सगळें बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक ओ स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोमिया देवा
देवाची शिडी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं शुभोर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. ह्या आयच्या नव्यानांचें इंतेसांव हे पर्यंत आसा. पयलें इंतेसांव आर्गांच्या मनान भेटयता आनारिता फेर्नांदेस आनी दुसरें इंतेसांव तशेंच आर्गांच्या मनान भेटयता फ्रिया डिसोजा. ह्या दोनूय कुटुंबां सांगाता आमच्याय कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालून खेरीत भाशेन ह्या नव्यानान मागुया. तशेंच आमच्या जण एकल्याची खासगी मागणी आमी देवा मुखार दवरी. तुमकां कितें जाय तुमचें देसांव आसा तें देवा मुखार दवरा. सोर पोलवेदारा सासनाचे देवा मनशाक भोगसणें दिवंक परतून तांकां तुजे वेंगीन घेवचे खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत तुवें मनशा कडेन नवो कोरार स्थापलोय. ह्या कोराराचो पास परबेन समरोप करूंक तुवें आमकां फावो केलें. हें तुज्या मोगाचें देणें आमी भावार्थान ओळखता आनी भक्तीन समरोपता. तेच आमचे जिणेचे नवे चालीन परगटूंक आमकां सुबाग करपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजभोग चलयताय सासनाच्या सासनाक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान अब्राहामाक म्हणलें तुजो देश तुजो घोराबो आनी तुज्या बापायचे घोरदार सोड आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशांत वच. हांव तुजे ठावन एक व्हड पोरजा उपसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालतात ताचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतात ताचेर हांवूय शिराप घालतलो. प्रितुमे वेली सगळीं कुलां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. सर्वेस्पराच्या उतराक पालो दिवन अब्राहम भायर सरलो आनी लोटूय ताचे बरोबर गेलो. अब्राम हारान गांवांतलो भायर सरलो तेन्ना ताका 75 वर्सां आसलीं. अब्राम साराक आपले बायलेक तशेंच लोटाक आपल्या बाच्याक आनी हारानान सगळी गिरेस्तकाय आनी पोरजां जमलोली तितली घेवन कानाचे वाटेक लागलो आनी थंय पावलो. शेकेच्या पवित्र जाग्यार पोरयान मुणगे मोरीचे शिंदूर रुका पोरयान तीं भोंवलीं. ह्या काळार त्या गांवांत कानाकार लोक रावताले. अब्राहमाक दिश्टी पडोन सर्वेस्परान म्हणलें हो दीस हांव तुजे सोंस्तीक दितलो आनी आपणाक दिश्टी पडलोलो त्या सर्वेस्पराच्या मनाक अब्राहमान एक वेदी बांदली. थंय थावन बेतेलचे उदेंतीक आसलोले दोंगरी तालुके पोरयान तो गेलो आनी थंय ताणें आपलो तोंबू थांबलो. त्या तोंबूचे अस्तोमतेक बेतेल आसलो आनी उदेंतीक आय. थंय ताणें सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी सर्वेस्पराचें नांव घेवन ताका उलो मारलो. थंय थावन प्रवास करीत करीत अब्राम नेगेब पोरयान पावलो. देवाचें उतर हे.
तुमचे सोबे आसो लोका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनीकूय ताणें सांगलें, कोण एका मनशाक दोग पूत आसले आनी तांचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकट्या पुतान आपणाचें आसलें तितलें एकठांय केलें आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. आनी थंय मस्तें जिवीत जिवूंक ताणें आपले गिरेस्तकायेची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच ते गांवांत एक कोर भूक पडली आनी तोवूय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून तो त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतांत दुकरां चरोवंक धाडलो. आनी दुकरां खातात त्यो सांगो तोरी खावून आपलें पोट भरूंक ताका खोशी येताली, कित्याक कोण ताका जेवणाक कांयच दिनासलो. शेकी सोयनारान येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जाय सोर जेवून खावून आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजे आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनी म्हाका फावना. तुज्या मानायंतलो एकलो कसो म्हाका धर. हांव उठून तो आपल्या बापाशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुचुल्लें आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताचे उमे घेत रावलो. पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजे आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका पावना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्र बेगीचे बेगी हाडून ताका न्हेसयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयाक घोणो घालत. गुळगुळीत पाटकुळो हाडून मारत. जेवण करुया आनीक बरें बरें खावून पिवून खुशाल जावया, कित्याक हो म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवंक जालो, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. आनी ताणें जिवूंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जाता ती आयकली. आनीक एका चाकराक आपूण कितें जालां काय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सालोमती पावला म्हूण तुज्या बापायन गुळगुळीत पाटकुळो मारला. पूण तो जबर रागार जालो आनी परती पाडून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय, इतली वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा बरोबर जेवूंक पिवूंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडोय लेगून दिलो ना. पूण शिंडोळ बायलां बरोबर आपलें दायज खावून ओगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत धाकटो मोठो पाटकुलो मारलो. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हजे सांगाताक आसाय आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगलें तुजेंच. पूण बरें जेवण करूंक आनी खुशाल जावंक परतें कारण आसलें. तर हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. म्हज्या मानवाच्या नव्यानाचो विशय निर्वाशीपणांत बरबोसो धरून जिणेक फुडो करुया. होप इन एक्सायल. होप इन एक्सायल. आमच्या जिवितांत जर आमी नदर मारली जाल्यार थोड्यांचे जिवितांत हें निर्वाशीपण आयलोलें आसा. आतां हें निर्वाशीपण एक्सायल कशे तरेन आमच्या जिवितांत हें आयलां
आनी आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत हे निर्वाशीपण कशे तरेन हाडटा आनी हे निर्वाशीपणांत कशे तरेन देव आमकां भरवसो दिता हो ल्हानसो नियाळ देवाच्या उतराच्या आदारान आमी करुया. हाचे शिव वर्तमानांत दोयाळ मोवाळ काळजाचो बापूय ही गोपार जायते पावटी तुमी आयकले आसतली. कितले मनीस आसात थंयसर? ते मनीस आसात. एक व्हडलो पूत आसा, धाकटो पूत आसा आनी कोण आसा? बापूय आसा. आतां तिगांच्या जिवितांत पळोवया कशे तरेन तांच्या जिवितांत एक्सायल येता ती, हो निर्वाशीपण येता ती. आतां धाकटो पूत आसा, धाकटे पुताच्या जिविताचेर नदर मारुया. ताचें जिवीत निर्वाशीपणाचें कशे तरेन जाता. आतां ताका घरांत न्हू सगळें आसलें, एवरीथींग वॉज देयर, एवरीथींग वॉज देयर. पूण हो धाकटो पूत कितें म्हणटा? म्हाका पडटा त्या दायजाचो वांटो म्हाका दी. आनी त्या काळार मोच भयण मान न्हू बापूय जितो आसतना दायज म्हाका पडल्यार बापूय मेलो कसो धरप. सो हे धाकट्या पुताच्या जिवितांत हे निर्वाशीपण येता व ताचें जिवीत निर्वाशीपणाचें जाता बिकॉज जे कितें ताचे लागीं आसलें बापाचें तें बरे तरेन जिवीत ताणें जिवंक जाय जातालें. पूण तो आपल्या बापाय लागीं आपलें दायज मागता. हें दायज घेवन तो दुसऱ्या गांवांत वेता आनी थंयसर कितें करता? दायजाचो बरो वापर करता? ना. सगळें आपलें दायज आसा तें ओगडायता. मस्ती जिवीत जियेता, वायटोवें जिवीत जियेता. आनी हे भाशेन मोच भयण मानो ह्या धाकट्या पुताच्या जिवितांत हे निर्वाशीपण येता, दूख येता, एकसुरो जाता. त्या गांवांत मागीर थंयसर देर इज नो फ्रीडम फॉर हिम, देर इज नो हॅपीनेस. खावूंक जेवूंक सोदता तो, घरांत लागीं सगळें आसलें पूण आतां सगळें ओगडायलां. खावूंक जेवूंक सोदता पूण ते पासून ताका मेळना. आनी असली गोत म्हाज भयण मानो जेन्ना एक्सायल जाता, निर्वाशीपणाची जाता, असली गोत आमची जाता. सो कोणाक लागून जालें? ह्या धाकट्याच पुताक लागून, ताच्या वायट कन्याक लागून, ताच्या वायट जिविताक लागून, पातकाक लागून ताचें जिवीत कसलें जालें? निर्वाशीपणाचें जालें. आतां तुजो बापायच्या जिविताचेर पळोवया, नदर मारुया. बापूय आसा. आतां बापूय दोगूय पुताचो कितें करतालो? मोग करतालो. दोगूय पुतांची आपुरबाय करतालो आनी दोगूय पुतांक सगळें दितालो. एवरीथींग वॉज देयर. पूण धाकटे पुतान कितें म्हणलें? धाकटे पुतान म्हणलें म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो दी. आनी हांव म्हणटालो ते भाशेन त्या काळार मागप म्हणल्यार बापूय मेलो कसो धरप. बापाय कितली दूख भोगची ना? बापूय कितलो निराशी जालो ना जायत? खूब दूख ताका भोगली, खूब निराशी तो जालो. कित्याक धाकटो पूत तो म्हजो. आनी आमी जाणा कोणाची आपुरबाय चड आसता? धाकट्या पुताची चड आसता न्हू. एके पावटी तो ल्हान न्हू, तो धाकटो न्हू. अरे तूं व्हडलो. पूण धाकटो पूत कितें केलें? मागली गिरेस्ताय. आनीक बापायच्या जिवितांत कितें येयलें? निर्वाशीपण जालें. निर्वाशीपणाचें जिवीत जालें, एकसूरपणाचें जिवीत जालें, दुखाचें ताचें जिवीत जालें. पूत गेलो आपलो, आतां रावता तो, हुस्केता तो. कितें करता काय म्हजो पूत? आनी अशेंच म्हाजे भयण मानू आमच्या जायत्या जिवितांत आवय बापायचें जिवीत असलेंच निर्वाशीपणाचें जाता. कित्याक लागून? एक एक पावटी भुरग्यांक लागून. आयज म्हाजे भयण मानू आमच्या कुटुंबांत पळयात आनी आमच्या जिवितांत पळयात. आयज आवय बापूय आमकां नाकात, आमचे भाव भयणाचे संबंद नाकात. आमचें जिवीत आमी एकसुरें जिवीत जिवंक सोदतात. जायतीं जाणां दुखांत आसात, कश्टवतात. कित्याक पासून? कित्याक पासून? सगळे प्रॉपर्टी मॅटर्स. ऑल प्रॉपर्टी मॅटर्स. वांटप सारकें जावंक ना. वस्तू आसात, वस्तूची वांटप. एक माजर आसा जाल्यार देखून त्या माजराची देखून सारकें कितें जावपाक जाय? वांटप जावंक जाय. नाजाल्यार तूं माजर व्हर, पयशे माजराचे थोडे म्हाका दी, नाजाल्यार माजर तुका दर, पयशे दी. हाजें असलें वांटप जाता. आनी हाका लागून
आयज जाय ते आवय बापायचे जिवितांत मजबूत मानून हे प्रॉपर्टी मॅटर जावं वस्तूक लागून वांटपाक लागून भुरगीं झगडोन मरतात आनी मागीर भुरगीं काडटात आवय बापायक आजिलान घालतात आनी सगलें आनी घर आसून पासून भुरग्यांक आवय बापायक कितें ना इज नो प्लेस टू स्लीप टू ईट मॅच कोणी हाडलेले टेबल डायनिंग टेबल कोणी हाडलेले हा तुवें हाडलेले आनी आयज त्या डायनिंग टेबलाचेर बसून तुका च्या तूं आतां जाणटी जाल्यार पूण त्या डायनिंग टेबलाचेर तुज्यानी बसून च्या पिवपाक जायना बसून जेवूंक जायना असलें हें तें निर्वाशीपणाचें जिवीत आनी जाय त्या कुटुंबांत असलें जाल्लें आसा पूण माजरांक आनी सुण्यांक दे गूड कितें प्लेस तांकां बरी आसा तांकां गूड प्लेट आसा आनी मागीर कितें काप आसा सगलें आसा पूण मनशाचें जिवीत मजबूत मानूं असलें जाल्लें आसा आनी अशेंच ह्या बापायचें जिवीत जालें निर्वाशीपण आयलें तिसरें आमी पळोवया व्हडलो पूत आसा आतां व्हडलो पूत आसा ताचें निर्वाशी जिवीत कसलें तो बापायक सांगात ताका आसलो सगलें आसलेलें पूण आतां धाकटो पूत आयला धाकटो पूत घरा आयला आनी धाकटो पूत घरा आयलो म्हणटोच सॉरी धाकटो भाव घरा आयलो म्हणटोच कितें जावंक जाय आसलो कुशाल जावंक जाय आसलो पूण कितें जालो रागार जालो रागा बरी जालो आनी रागा बरी जावन आपल्या बापायक पसून ताणें प्रोस केलो इतलीं वर्सां हांव तुज्या संगात आसा इतली हांव तुजी सेवा करता पूण एक धाकटो पाटकुलो तुवें म्हाका कांयच म्हज्या इश्टा बरोबर मारूंक दिवंक ना सगळें वयर काडलें सो आसून सगळें आसा सगळें खाता जेयता पूण तरी आसतना इज नॉट हॅपी एकसुरें जिवीत खुशाल जावपाक जाय आसलो आपलो भाव आयला म्हूण आनी एके फावटी मजबूत मानूं आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा एवरीथींग ते सगळें आसा पूण कितें नसाय आसा आज भाव भयणां मदें पळयात कसल्यो दुस्मानकायो भावाचें बरें जाल्लें देखून भयणीक जाय एके फावटी नाका भयणीचें बरें जाल्लें भावाक जाय नाका भाव भयणां मदें मजबूत मानूं आज कुटुंबांत पळयात आनी हाका लागून निर्वाशी जिवीत आमचें जाल्लें आसा जाल्यार कितें करुया कशे तरेन निर्वाशीपणांत मजबूत मानूं देव आमकां बरोबरसो दिता हे निर्वाची जिवितांतली आमकां देव सोडयता जाल्यार आमकांच हे निर्वाशीपणांतले आमी सोडयतले जाल्यार आमी कुशालकायेन जियेतले जाल्यार आज मजबूत मानूं हे धाकटेच पुताच्या जिविताचेर नदर मारुया धाकटो पूत कितें करता जेन्ना ही परिस्थिती ताच्या जिवितांत आयली खरेंच तो निराशी जाता दुखी जाता बसता आनी नियाळटा आनी मानून घेता की आपणें कितें केल्या चूक केल्या आनी चूक केल्या म्हूण मानून घेतलो म्हणटोच तो कितें म्हणटा हांव वेतलो आनी म्हज्या बापा लागीं कितें मागतलो बोगसोणें मागतलो आनी आयज आमच्या जिवितांतलें जर हें निराशीपण पयस जातलें आनी आमी तर मोगान एकवटान आमी जियेतले जाल्यार खुशाल जिवीत आमी जियेतले जाल्यार देवा सोयशे आमी परतून येतले जाल्यार आनी देवाचो मोग आमी अनुभवतले जाल्यार गरज आसा मजबूत मानूं हांवें कितें केलें म्हूण चूक केल्या ती मानून घेवंक आनी मानून घेतले म्हणटोच हांवें कितें करूंक जाय बोगसोणी मागूंक जाय आयज हे वायटोवे जिविताक लागून आमी आमकांच देवा सोशिली देखून पयस करता आनी निर्वाशीपणाचें जिवीत आमी जियेता आमी पळयता इस्रायल परजा देखून जितले फावटी ती देवाचे कायदे पाळनातली देवाक आयकून घेनासली तेन्ना दुसरी ताचे दुस्मान असले आक्रमण करतात आनी तांकां मागीर कितें करताली तांकां व्हरून ती तांची गुलाम कशी दवरताली निर्वाशीपणान तांचें जिवीत जातालें समज पळय मानूं आज पयली गोश्ट आमच्या जिवितांत धाकट्या पुता कडल्यान शिकुया तो कितें करता मानून घेता आपणान चूक केल्या म्हूण दुसरें मजबूत मानूं तो चूक केल्या म्हूण मानून घेता आनी बोगसोणी मागता आज आमच्या कुटुंबान देखून मजबूत मानूं ही आमचे लागीं चूक घडल्या जाल्यार जावं ती मागीर प्रॉपर्टीक लागून जावं वा आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आमी दुखयल्यां जाल्यार वा तांकां भायर आयलें जाल्यार वा आमच्या आवय बापायक आमी अपमान केलो जाल्यार कितें करूंक गरजेचें बोगसोणें मागूंक गरजेचें हें समाधान आमी करूंक गरजेचें
आनी जो तरेन बोगसोणी आमी मागिना हें समाधान आमी करिना जाल्यार आमचें जिवीत मोच पयलीं म्हण आखेंच हें निर्वाशीपणां जातलें, दुखीचें जातलें, एकसूरपणाचें जातलें, एकसूरपणाचें जातलें. सो देखून हे धाकट्या पुता भाशेन बोगसणें मागुया, देवा लागीं बोगसणें मागुया, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सगळीं आमी बोगसणें मागुया आनी मोगान एकवटान सांगातान आमी जीवक वावरुया. तिसरी वस्त म्हाज भयण मानू हे धाकट्या पुतांत आमी करुया ती म्हणल्यार तो कितें म्हणटा, हांव आतां म्हज्या बापाच्या घरा वेतलो आनी घरा गेलो म्हणटच कोण रावतलो आपूण? राजा कसो रावतलो म्हणटा तो, पूत कसो रावतलो म्हणटा तो, कोण रावतलो म्हणटा? एक चाकर कसो, सर्वंट कसो आपूण आतां वचून म्हज्या बापाच्या घरात रावतलो. सो म्हाज भयण मानू आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी परतून येता तेन्ना देवा सोशी देखून परतून येता, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सोशी परतून, दे शूड नॉट बी हाय एक्सपेक्टेशन. आमी एक एक फावटी म्हणटा कितें, तूं म्हाका हें दिता जाल्यार हांव कितें करता, परतून घरा येता, ना जाल्यार घरा येना. तूं म्हाका दिता जाल्यार येता, तें म्हज्या नांवार तूं करता जाल्यार हांव तुजो कितें करता, मोग करता, तुजी सेवा करता, ना जाल्यार करिना. म्हाजे असलें मोगाची भयण मानू आमच्या जिवीत जाल्लें आसा. पूण हो धाकटो पूत कितें चिंता, आपूण वचून एक सर्वंट कसो सेवा करतलो आनी तो थंयसरूच बसून रावना, उठ्ठा आनी घरची वाट धरता आनी घरची वाट धरली तेन्ना बापूय ताका पळयता आनी बापूय कितें करता, धांवून येता, खुशाल जाता आपल्या पुताक पळोवन. आनी अशेंच कितें म्हज भयण मानू आयज निर्वाची जाल्ली आमची आवय बापूय, जायतीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक आशेतात, आपल्या भुरग्यांक वेगळोवंक आशेतात, आपल्या भुरग्यांचो मोग करूंक सोदतात. आयज कितलीं आजिलांनी आसात, आज कितलीं घरांनी आसात, तांकां एकसुरी सोडलेली आसात, ती आमकां भोगसूंक तयार आसात. दे रेडी टू फॉरगिव अस, दे रेडी टू फॉरगिव अस. कित्याक ते आमचे आवय बापूय, ते आमचो मोग करतात. पूण म्हाज भयण मानू आमी तांचे सोशी वचूंक सोदतात काय? हो प्रश्न, मोठो प्रश्न आमी आमकांच करूंक गरजेचें. आनी हो पूत म्हाज भयण मानू कितें चिंतून आयलोलो की आपूण सर्वंट रावतलो म्हूण, पूण बापायन कितें केलें, बापायन ताचो आपलोच पूत म्हूण ताका घेतलें, सगळें ताका दिलें, ताका वेगळलो, ताचो मोग केलो, व्हडली पार्टी केली. ते वॉज सेलिब्रेशन, बीग सेलिब्रेशन. रावतालो कितें धाकटो पूत, आपणाक थोडेशें कितें मेवल्यार पुरो म्हूण इतो असो बरवसो घेतलो, घरा गेलो, पूण ताका सगळें मेवलें, सगळें मेवलें. तर म्हाज भयण मानून नियाळ कोत्ता तेन्ना आमच्या जिवितांत हें निर्वाशीपण जायत्या जिवितांत जाल्लें आसा. आमकांच लागून, आमच्या पातकाक लागून देवा सोशी आमी येवया. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक भायर रावून जायती कुटुंबाची वांगडी एकसूरपणाचें, दुखाचें, कश्टाचें जिवीत जियेतात. तर गरज आसा आमी मानून घेवया आनीक बोगसणें मागुया आनीक हो मोग एकवट नव्यान बांदून येवया, हाडुया. आनी जी आमचें जिवीत निर्वाशीपणाचें करतात आनी तेच भाशेन कुटुंबान जावं त्यो वस्तू जावं ते दुडू जावं ती भाटां बेसां जावं जी आमकां दोशी करतात, आमकां एकसुरी करतात, आमकां पयस करतात, सगळे हाची आशा सोडून दवरया, हाची आशा सोडून दिवया. कित्याक त्या धाकट्या पुता सगळें जी गिरेस्तकाय व्हेल्ली ती उरली ताच्या लागीं, उरली थोडेशे दीस उरले, थोडीशी वर्सां उरलीं. पूण थंयसर घरा लागीं कोण आसलो, बापूय आसलो, भाव आसलो. सो आमच्या लागीं म्हज भयण मानू ज्यो वस्तू आसात आनी सदां काल आमी ह्या संवसारांत ह्यो वस्तू ज्यो आसात त्यो घेवन येवचे नात आनी आमी सदां काल ह्या संवसारांत रावचे नात. कोण गरजेचें, आमच्या जण एकल्याचें जिवीत जें देवाक मानतलें जावंक जाय आनीक आमच्या कुटुंबाची वांगडी आमकां गरजेची जावन आसात. तर म्हाज भयण बांदू हे आमच्या जिवितांत एक निराशेपणांत, एकसूरपणांत देव आमचो भरवसो जावन आसात. आनी जायतीं जाणटी आवय बापूय म्हाज भयण बांदू एकसुरेन जिवीत जियेता तेन्ना आशेतात रावतात. आनी कोण तांकां बळ दिता, कोण तांकां घोटाय दिता, तोच देव तांचें बळ जाता, देव तांकां घोटाय दिता, देव तांकां घोटाय दिता. तर म्हाज भयण मानू देवाचे बराबर आसा आनीक आमकां सगळ्यांक हो भरवसो दिता आमचे जिणेंतली हे निर्वाशीपण पयस करून आमच्या जिवितांत बरेपण हाडूंक
मोग हाडूंक एकवट हाडूंक तीच कृपा आमकां सगळ्यांक मागुया. पवित्र सभेच्या एकवटाक सोशिल्ली निर्वाशीत जाल्ल्या पासत मागुया. पवित्र सभेच्या फुडारांनी जी क्रिस्ती बाबाटी आमच्या पवित्र सभेच्या एकवटा सोशिल्ली निवाशी जाल्ल्यान तांकां आपल्या शिकवणे आनी मागणे उद्देशी तांचो बरवासो खोलाव आनी तांकां परतून पवित्र सभेंत हाडूंक आपलो आदार दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आपल्या गांवगारा आनी देसांत हांव निर्वाशी जाल्ल्या पासत मागुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी जायते तरेच्या वायटांक लागून वो दुसऱ्या कसल्या कोन्यांक लागून आमची भाव भयणी आपल्या गोंयच्या थाव वो आपल्या देसा थाव पयस आसात आनी निर्वाशी जाल्ल्या आसात. तांची निगा घेवंक आनी तांकां आपल्या गांवघरा परतून हाडूंक सगळे तयारेचो आदार आनी उपाय सोडूंक कोडूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आपल्या वायटांक लागून देवा आनी मनशांत हांव निर्वाशी जाल्या पासत मागुया. जायती आमची भाव भयणी वो आमची तरणाटी आपल्या वायट जिवितांक लोकतून देवा आनी भाव भयणीच्या संबंदा सोशिल्ली ती निर्वाशी जाल्ली आसात. तांणी आपले वायट जिवीत सोडून दिवंक नवसोडणीची पावलां मारून तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या समुदाया आनी कुटुंबांत हांव निर्वाशी जाल्या पासत मागुया. आमच्या रागा आनी दुस्मानकाये वरवीं जे मोगाचे आनी भावपणाचे संबंद आमी तोडल्यात ते आमी आमच्या मोगाच्या भोगसण्याच्या आनी काकलुसार करण्या उद्देशी घट आनी मजबूत करून वावरूंक आमकां दर एकल्याक देवाचो आदार मागुया. बाबा हांवें थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यान दवरल्या. तुज्या कशे प्रमाणे की आमकां फाव कर म्हूण आमचे कडेन मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं.
म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोड पदवीदार देव बापाक मानता तसलें सावण मागात. प्रितीच्या बापा, पास्काचो गोड सोंबरबू ही दाणां हाडून आमी तुका ओपून दिता की तूं बदलून सगल्या म्हूण वर्तें देणें तुजें जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या भावार्थां सतमता. हें पवित्र देण्या घेण्यान सोपुर्णायन सुपळ कर आनीक संवसाराच्या वंदावण्या पाठ करून सर्गेच्या अवतरेकांनी आमची काळसाण आसूं दी. मागता तुज्या पुतार जेजूचे नांवान. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. आमची काळसां भरुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीत सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या तोपाच्यान आमी करची. कित्याक जीव जालो आमच्या पास्काची बळी. तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीव जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोद दरबार विरोध तरी गायतात तुजे मुखार. O सर्गे तुका सोसो सर्वेस्पराची लागीं तुका सो. O सर्गे तुका सोसो. बापा कोरोस पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सो. ज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमयाचेच क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कशें कोस मरण सोसोवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो तो आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणें कोरांचें रगत पातकाचे बगसण मेच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतली हे म्हज्या उगडासाक करात. पावाटाचो गुटपर घडुया. बाबाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडाव सर्वोच्च कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिवीची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर. सर्गेत फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा सिमांव आमच्या आदारी गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुन्हा जिवानपणाचो पर्वत सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामोड फुडें फावो कर. आम्हा समेस्तांची गरीत भाशेन आयज हे नव्यान भेटयता अनारिता आनी प्रिया डिसुजा ह्या दोनूय कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय संगाती तिच्या पती भाग्यवान सुसे भाग्यवान धर्मदतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर.
Gesù Cristo já está bem. त्याची सुवरवी त्याची सुसंगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याचे पोणान सोल पोरबेदार बापा सोलबंदूर आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकवणे प्रार्थना आम्ही सगळे दीर घेऊन बोलूया. आमचे बाप्पा तुझे संतान तुझी कशी संतान सकाळ कशी संसार सोबेस्वराय बायटांतले आमकां निवाय दया करून जिवितांत सोबस्के आमकां दी. सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सर्वंडाराच्या क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान त्रेपता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सर पातकांतली सिटोय आनी सर आघातांतली वाटाय. सोमयाचेच क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूणच्या पयस पिच्या भावाटाचेर तिस्कार आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजभोग चलयताय सासनाच्या सासनात सोमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेका मोगा जीवची शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्या ती सुख सुभागी. तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका बरायकी मेळटली.
मोगाळ बापा, दोयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली, तो दोयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें, तशें ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सुरबेस्पर तुमची सोम्या आसूं. सर पोदबेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून या, क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.
Mãe de Deus, saiba irmã, amce pasot vinonti co. प्रार्थुया देवा आमच्या स्वर्गीच्या बाबा तुवें भाग्यवन मारयेच्या वारपण फळादीक करून मुनशा कुडाक शासनाच्या सुखाचे इनाम दिले तिचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मध्ये आयलो तर तिचे माय मोगाचे विणवणे दरेका मनशाक जेजुआंताचो संतोष मेळो ह्या मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे थाय Seorang memiliki kaulah T21 Bukit Boris Cycling Phase 230 T21 Phase 230